येवकार तुमकां सगल्यांक आयज तुमी पळयलां न्हू इंडिया आनी पाकिस्ताना भितर झूज पेटलां आनी आमचे जायते सोल्जर आमचे जवान थिंगा आमचे पासत झगडटात आनी थोडे मरतात तशेंच आमचे लोक आमचे सिविलियन्स थंयसर जोखमी जाल्ल्यात आनी तशेंच हे आमच्या जवानांची सोल्जरांची जी फामिली आसा ती कसले दूख आनी कोश्ट काडटा ती आमी चिंतूंक जाय आमचे हतोसपण उगडूंक जाय हे हांव कित्याक लागून सांगता कित्याक आयज हो बीजेपीचो सरकार रोहन गांवटे हो स्टुपीड मिनिस्टर आयज हे इतलें घडटा आसतना तो आयज सालिगांव थिंगा इव्हेंट करता आयज हो कितें दाखोवपाक सोदता आमच्या भुरग्यांक हे सोल्जरां व्हॅल्यू ना हे जवानां व्हॅल्यू ना कितें दाखोवपाक सोदता तो इंडिया सेपरेट आनी गोंय सेपरेट म्हूण आज इतलो लोक थिंगा काडोकांत जाले ब्लॅकआउट जाल्लो हांगा नॉर्थ इंडियाक हे तेका मात पूण पडोन गेल्ले ना हो केसलो एग्जाम्पल तो सेट करता भुरग्यांक हे हाल्या आमचे भुरगे जे कोण नेवींग आमी जॉयन जावपाचे आसात जाल्यार तांकां दिसतलें हे जॉयन जावपाक आमी तरी तांकां आयज व्हॅल्यू दाखयलो न्हू हे आमच्या सोल्जरांचो हे आमच्या जवानाचो जाल्यार आमचे भुरगे नेटान मुखार वयतले आयज हें कितें चलता हे इव्हेंट म्हणल्यार कितें तांकां आयज हे इव्हेंट दाखोवन आमच्या लोकांक दिशाभूल करून आयज सगळें पाड घालून उडयलां हे तुमी मातशें तरी चिंतूंक जाय आसलोलें आयज इंडियेक कितें घडटा आनी हिंगा आमी आमच्या गोंयांत कितें करतात ही कसली मॅसेज तुमी आयज देशभरांक दाखोवपाक सोदतात आमी आरजीपी हे सगळे हे तरी इव्हेंट मुखार गेलो जाल्यार आमी सगळ्या लागीं ही माफी मागतात आनी तेमी मुखार सरोन ती माफी मागपाक जाय आनी हो इव्हेंट जाता तितले बेगीन बंद करूंक जाय कॅन्सील करूंक जाय हो जावपाक जायना डिलायला लोबो ही अपील करता सालिगांवची एमएलए लोकांक अपील करता आनी तुमी रोहन गांवटेन आनी जायते पॉलिटिशियनांनी जेन्ना पहलगाम अटॅक जाल्लो तेन्ना कॅन्डल लायट मार्च दवरली ही कसली मार्च तरी तर ही कसली मार्च ही कसली नाटकां तुमची आयज तर तुमकां आमच्या जवानाचे पडोन वचोंक ना जाल्यार हें कॅन्डल मार्च कसलें जानता विचारता कितें तुमी करता तें कसलें एग्जाम्पल तुमी आमच्या भुरग्यांक सेट करतात सो हांव हे बीजेपीच्या सरकारांत मागता जाता तितले बेगीन आनी रोहन गांवटेकूय सांगता जाता तितले बेगीन हो इव्हेंट कॅन्सील करचो आनी आमच्या भुरग्यांक एक बरी देख दिवची आनी हे आमच्या सोल्जरांक आनी हे आमच्या जवानांक एक व्हॅल्यू दिवचो सगळ्या लोकांताय मागता तुमकोडे जाता ते भाशेन हो इव्हेंट बॉयकॉट करचो कित्याक लागून तुमी चिंतूंक जाय जो ते बॉर्डरीचे झगडटा तो आपल्याचोच भुरगो म्हणून आमी ताका रेस्पेक्ट दिवंक जाय आयज आमी हिंगा शांतिकायेन दीस सारतात ते कोणाक लागून तांकांच लागून जे आमचे सोल्जर जे आमचे जवान आसात तांकां लागून आमी हे आयज सुखान जियेतात तर सगळ्या लागीं मागता ह्या इव्हेंटाक वचनासतना रावन हे इव्हेंटाचेर निशेध मारपाक आनी तुमी खऱ्यांनीच हो बॉयकॉट करचो आनी रोहन गांवटे लागीं मागता हो जाता तितले बेगीन तुमी बंद करचो आनी आमच्या भुरग्यांक एक बरी देख दिवची कित्याक हे आमच्या सोल्जरांक
आमी व्हॅल्यू दाखोवपाक जाय, आमचो रिस्पेक्ट दिवंक जाय. आयज हो तरी एग्जाम्पल सेट केलो न्हू, आयज तुमी तो कॅन्सील करून हो रिस्पेक्ट दाखयलो न्हू. आयज आमचे जायते भुरगे ते नेव्हीक वो आर्मीक जॉयन जातले. सो तेका लागून मागता सगळ्यांत तुमी मातशें काळजीदारपणान चिंतचें. सरकार नाचयता तशें तुमी नाचचें न्हय, पूण आपल्याचें दान मोन आपल्याचें गिन्यान उजार करून हे इव्हेंटाचेर निशेध मारचो. आनी हे इंडिया आनी पाकिस्ताना मदें कितें चलता आनी जो लोक आमचो लोक नॉर्थ इंडियाक जो काडोकांत आसा, ब्लॅकआउट जाला थिंगा, तांचे पासत इतलें पड तुमी चिंतचें आनी ह्या इव्हेंटाचेर निशेध मारचो आनी तो इव्हेंट बंद करचो. देव बरें करूं.